1 Samuel, tiswo avesur. Amalekitancer bodlo. Tisrea disa David anitace munise. Jiglagant paule tenna. Amalekitani Negev ani Ziglag ya prantancer akromon kele tani Ziglagacer guri gali ani gaon ujan ulpan udelo. तानी बायलांक तोशेंच लान वडांक सगल्यांक बोन केली आनी तानी कोणाकूच माल्लो ना. पूण तांकां बराबर घेवन ते आपले वाटेक लागली. जेन्ना दावीद आनी ताचे सांगाती नोगरांत आयले तेन्ना तांणी तें उलपायल्लें पळयलें आनी थंयसरल्या बायलांक चेड्यांक आनी चेडवांक बंदी करून वेली. तेन्ना दावीद आनी ताचे बराबर आसलोल्या लोकान आपलो ताळो उबारलो आनी रोळली. ती इतली रोळली की तांचे भितर रडपाची आनीक शक्ती उरूंक ना. आई नोआम आनी आबिगेल ह्या दोगांय दाविदाच्या बायलांक बंदी करून वेली. दावीद व्हड संकश्टाक सांपडलो. कित्याक लोक ताका फातरावंक सोदतालो. आपल्या पुतां दुवांक लागून लोकांक तिडोग मारली. पूण दावीदान सर्वेश्वरा आपल्या देवा कडल्यान बळ मागून घेतलें. दावीदान अहिमेलेकाच्या पुता यादनीक अभियाताराक अशें म्हळें, म्हाका एफोद नेसोण हाड आनी यादनिकाची नेसोण घालून अभियातारान तें दाविदाशी हाडलें. दाविदान सर्वेश्वराक विचार केलो, हल्लो केल्ल्या पाटल्यान हांव वचूं? हांव तांकां धरूंक शकतलो? आनी ताणें ताका म्हळें, तांचे पाटल्यान वच, कित्याक तूं तांकां खऱ्यांनीच धरतलोय आनी बंदी करून वेल्ल्यांक सोडयतलोय. तर दावीद आनी ताचे बरोबर आसलोले 600 मनीस गेले आनी बेसोराचे नदी पुरयान आयले. थंय 200 मनीस फाटी रावले, कित्याक ते थकलोले आनी बेसोर नद उतरूंक तांकां जायनासलें. तेन्ना दावीद आपणा बराबर 400 मनशांक घेवन फुडें गेलो. तांकां मैदानार एक इजिप्तकार मेळ्ळो आनी ताणी ताका दावीदाशी हाडलो आनी ताणी ताका खावंक उंडो आनी पियोंक उदक दिलें. तशेंच ताणें ताका अंजिराचे केकीचो कुडको आनी 2 किसमिसांचे फेणे दिले. ताणें तें खेलें आनी ताका नवो जीव भरलो, कित्याक 3 दीस आनी 3 राती ताणें कांयच खावंक नासलें आनी तो कांयच पिवंक नासलो. दावीदान ताका विचारलें, तूं कोणाचो मनीस आनी तूं खंय थावन आयला? त्या भुरग्यान म्हळें, हांव एका आमलेकिताचो चाकूर, म्हज्या दोनियान म्हाका सोडून दिल्यार 3 दीस जाले. केरी ती तांच्या नेगीबाग जुदाच्या नेगीबाग आनी कालेबाच्या नेगीबाग आमी हल्लो केलो आनी जिगलाग लासून उडयली. दावीदान विचारली, गुरी घाल्ल्या मनशाशी म्हाका व्हरशी? ताणें जबाब दिलो, जर तूं म्हाका जिवो मारचो नाय वो म्हज्या दोनियाच्या हातांत घालचो नाय म्हणून देवाच्या नांवान म्हाका बास दिताय जाल्यार हांव तुका तांचे शी व्हरता. आनी तो दावीदाक घेवन घोडेकार सगले मैदानार शिंपडलेले आसले. ते खावन पिवन नाचून आसले, कित्याक तांणी फिलिस्तेवकारांच्या आनी जुदाच्या गांवांतले जायते चोरून हाडलोले. फांत्यार ते दुसऱ्या दिसाचे सांजे पुरयान
दाविदान तांचेर आक्रमण केले, उंटांचेर बसून पळून गेल्ल्या 400 मनशांक सोडून ताणें आनीक कोणाक सोडलो ना. आमालेकितांनी चोरून व्हेल्ले ते सगळें दाविदान सोडयलें, तशेंच आपल्या दोगां बायलांक दाविदान सोडयली आनी तांकां कांयच उणें जालें ना. ल्हान व्हड वस्तू पूत धुवो लुटून व्हेल्ले ते सगळें दाविदान परत हाडलें. तांणी सगळ्या मेंढरांक गोरवांक घेतली आनी दाविदा मुखार हाडून म्हणलें, वो पळय दाविदाची लुटीचो माल. सोक्तायेक लागून दाविदा फाटल्यान येवंक नासलोल्या आनी बेसोर नदीशी पाटी रावलोल्या 200 मनशांशी दाविद आयलो. तेन्ना ते ताका आनी ताचे बरोबर आसलोल्या मनशांक मेळूंक गेले. आनी जेन्ना दाविद लोकांक लागीं सरलो तेन्ना ताणें तांकां बरें उतर दिली. दाविदा बरोबर गेल्ल्या नश्ट्या आनी कित्याकूच उपकारो नासलोल्या मनशांनी म्हळी, ते आमचे बरोबर नासले, ह्या पासत लुटीच्या मालांतले आनी तांकां कांय दिवचे न्हय. ताणी फकत आपल्या बायल भुरग्यांक घेवची आनी वेचे. तेन्ना दाविदान म्हळी, जे कितें सर्वेस्परान आमकां दिलां ताचे विशीं आमी अशें करचें न्हय. कित्याक सर्वेस्परान आमकां राखल्यांत आनी आमचे आड आयलोल्यांक आमचे आदीन केल्यांत. हे विशीं तांकां कोण कान दितलो? जसो झुजाक वेता ताचो वांटो, तसो सामान राखूंक रावतल्यांचो वांटो. दोगांकूय बराबर एक सारको वांटो मेळटलो. आनी त्या दिसा तावन तें अशेंच जालें. दाविदान दिल्लो नेम पुर्यान इज्रायलांत आसा. जेन्ना दाविद जिगलाक पावलो तेन्ना ताणें जुदाच्या जाणट्या आनी आपल्या इश्टांक लूट मारलोल्या मालाचो वांटो धाडून म्हळें, हें तुमकां एक दान, सर्वेस्वराच्या दुस्मानां कडलो लुटून हाडलोल्या मालाचो वांटो हो. बेतेलाक, नेगेबाच्या रामोताक, जाटिराक, आरोयराक, सिकमोताक, एस्तेमोयेक, कार्मेलाक, जेरामिलच्या नगरांत, केनिताच्या नगरांक, हॉरमाक, बोराशाशांक, आताकाक आनी एब्रोनाक रावतल्यांक, तशेंच दाविद आनी ताच्या सांगात्यांनी भेट दिल्ल्या सुवातांचेर ताणें धान धाडलें. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया.